सर आमच्या वीक्षकांक आमच्या चॅनलांच्या फेथ टॉक कार्यक्रमाक परत स्वागत म्हणटा हांगा सर हांवें आदीं सांगिल्ल्या बरें आमी जेजूच्या शिकवणे वयर थोडो नियाळ वा संवाद बाप कॅनडो सांगता चलयतले हांव संवाद म्हणचे की शिकोवण म्हणयत हांगासर संवाद आसचो ना ते शिकोवण दिताले आज आमी आराम करता मार्काच्या वांजलातावन पयलो अध्याय 15वें वाक्य हांव आतां वाचतां ताजे उपरांत बाप कॅनडो आमकां ताजे वयर विवर दितले मार्काच्या वांजलांतलें वचप पयलो अध्याय 15वें वाक्य तो म्हणालो वेळ भरती जालो देवाचें राज लागीं पावलां पत्की जिणी बदला आनी बरी खबर सत्मना जेजून सांगिल्ल्या या शिकयल्ल्या शिकोवण्याचे मूळ सारांश ही 4 उतरां एक वेळ भरती जालो देवाचें राज लागीं पावलां पत्की जिणी बदला बरी खबर सत्मना मार्कून बरयलें आतां 3 वांजेलां 4 वांजेलां पैकी पयलो वांजेल बरयल्ल्या मार्कूच्या वांजेलांत पहिला अध्याय वाक्य 15 हें भारीच गरजेचें कित्याक म्हळ्यार सगळी जेजूची शिकोवण ह्या मोठव्या शर्मावाचेर वंदन आसा शर्मा म्हळ्यार असो जायचें कित्याक म्हळ्यार हें दीस पडटे जिवितांत आमी आमच्या सांगाता घेजे देखून मोठव्या रितीन जेजून सांगलां वेळ भरती जालो वो वेळ भरती जालो आयच्या दिसाचो आनी आतांचो वेळ भरती जाल्लो वेळ कालचो न्ही फाल्यांचोय न्ही कित्याक म्हळ्यार देव गॉड इज गॉड ऑफ द प्रेझंट God has no past, God cannot have future. देखून सदावत आमची तकली आमी फाट करचीत आदीं जाल्लें आनी मुखार जावच्या विशयान ताका म्हणटात एका वटेन आदीं जाल्लें मेमरी ऑफ द पास्ट आनी एक इमॅजिनेशन्स ऑफ द फ्युचर हातूंत सगळी मुखाल वणटो येताचे की चड तकली मनीस आठोवन आतांचो वेळ देवाचो वेळ आमी होगडोन घेता त्या देखून वेळ भरती जालो म्हळ्यार देवान फावो केल्लो या देवान निर्मिल्लो द टायम रायट नाव टायम आतांचो वेळ कित्याक म्हळ्यार आमी कितेंय करचें जाल्यार आतांच्या वेळार मात करचें हांव जेवतां खातां न्हिदतां वावर करतां काम करतां बरें करतां कुमक करतां या रागार जाता या मोसर करतां जाल्यार आतांच्या वेळार मात आदल्या वेळार न्ही आदलो वेळ आनी मुखलो वेळ म्हणना म्हज्या जिवितांत द पावर ऑफ द नाव मात्र आसचें आतांचो वेळ द नाव ओन्ली एक्झिस्ट इन माय लायफ नॉट देन त्या देखून देवाच्या मोगाचो वेळ देवाच्या कृपेचो वेळ देवाच्या काकुळतेचो वेळ भरती जालो ताका आमी करेजमाचो वेळी म्हणयत आदवेंताचो वेळी म्हणयत साद्या काळाचो वेळी म्हणयत क्रिस्मसाचो काळी म्हणयत पास्कांचो काळी म्हणयत आनी खंयचोय फेस्ताचो काळी म्हणयत वेळ म्हळ्यार देवाच्या आशिर्वादान जियोवचो वेळ भरती जालो जेजूच्या शिकोवणे प्रकार वो वेळ जावन आसा बुजवण सुडका आनी सोडवण आपणावचो वेळ बुजवण सुडका आनी सोडवण देवान दिवचें न्ही म्हज्या जिवितांत हांवें जावचें कित्याक म्हळ्यार सगळें जेजूचें मिसांव ह्या तिनूच उद्देशान आसा त्या खातीर हे आयोग थोड्या जाणांक आनीक समजना हे आयोग कित्याक आयल्यात म्हणून पयले नातिल्ले आतां आसात 18 जाल्ले आतां 20 जाल्ले आतां 20 आनी एक आनी चड जावंक पुरो हे कितले आयोग म्हणलें गरजेचें न्ही हर एक आयोग पवित्र सभेचे या आमच्या दियेसीचे या हेर दियेसीचे आसचे उद्देश एकच लोकांनी तांच्या जिवितांत या आयोगा मुखांतर बुजवण जायची देवाची बुजवण तांची बुजवण न्ही मनशाची बुजवण न्ही लोकांनी या आयोगा मुखान तांच्या जिविताच्या हर एक अडकळ अडचण आनी समस्यांचे सुडका आपणायचे कोणाक वताय करचे न्ही तूं कुमक कर तूं म्हाका पाव तूं म्हज्या सांगता राव तूं म्हाका सपोर्ट कर तूं म्हाका समजून घे तूं म्हाका अर्थ करून घे तूं म्हजी सायड घे तूं म्हाका म्हज्या सांगता राव तूं म्हजी पार्थ घे हे पुरो पिशेपणाचें उलोवणें हे जेजूच्या मिसांवान ना जेजून कोणाचोय सपोर्ट घेवना निमाणे घडये ताका कुर्सार ते वळवळाचे निंदेचे आनी आत्मानाचे मोरान आसतना समेत धैर्य नासलो म्हळ्यार जेजू एकलो सक्कड बियान आशिल्ले सक्कड ताचे 12 जाण ताचे सांगता आशिल्ले बियान एकलो गतान पराधीन केला आनी एकलो नेगार केले उरले 10 जाण खंय बियान धांवले म्हणना तांकां बे कुर्सार मरचें जेजूक बे तांकां पिलाताक बे खाल्याक म्हळ्यार आका कुर्साचे मरणाचे फर्माट दिना जाल्यार ताचो उद्दव आसा जाल्यार कित्याक म्हळ्यार आनी सांगलां पयलें तुजो देवानी तूं जर तर आका कुर्साचें मरण दिना चक्रवर्तीक आमी कंप्लेंट करता तुजे वयर कित्याक म्हळ्यार आनी आपणाकच राय केला आपणाकच राय केला म्हणलें खंय म्हणे रोमाचे चक्रवर्ती म्हणल्यार पिलाताचे उद्दव येता कित्याक म्हळ्यार चक्रवर्ती म्हळ्यार तें देशद्रोहाची केस कोणाक म्हणे राय म्हणून रोमाच्या सरकार आसतना कोणाक म्हणे आपूण राय म्हणून सांगलें जाल्यार देशद्रोहाची केस या सेडिशन
भारी गंभीर घेता कोणसोच देश हे आमचो देश या UAPA ऍक्ट म्हळ्यार देशद्रोहाची केस भारी गंभीर घेता देखून आणि आपणाकच राय केला म्हणून सांगून ताका कुर्सार मारून ताणें प्लॅन केले तरी जेजूक बे ना पिलाताक बे देखून भियानच ताणें कुर्साचें मरण दिलें साधू सेवांक फारिजेवांक ताका कुर्सार मारूंक मुख्य कारण जो देवांचे याजक साधू सेव फारिजेव तितल्यान फारिजे विरोध जाल्यार कुर्सार मारचे तितल्या मुखार वचनात ते तांचो एक आतां सांग पुरो मेन कारण जो जेजू कुर्सार मारूंक जो देवांचे याजक साधू सेव हांकांय बँक आलेक म्हळ्यार हाका दवरल्यार तांकां बिजनेस जायना तांच्या देवाळांत तांकां जाय जाल्या पर्यंत देवाक यूज करणं देवाक ब्रायब करणं आणि देवाच्या नांवान लोकांक मांकड करणं तांचे पयशे करचे व्यापमुक्त जाता देखून खंयच्या दिसा जेजून देवाळ शुद्ध केलें स्पश्ट रितीन म्हणटा पयलो वांजेल मार्कोन बरयलो अध्याय 11 वाक्य 18 म्हणटा हाका आनी आमी दवरल्यार आमकां वांचना कित्याक म्हळ्यार आमकां वांचना म्हळ्यार आमकांय हांगा पयशे जायना आमचेय बिजनेस जायना आनी एका वाटेन रोमागारांक तांकां टॅक्स दिवंक कितले तांकां जाल्ल्या आदायान तेय दिवंक मेळना त्या देखून तांकां जेजू एक व्हडलो अडखळ जालो देखून ताका एक खबर करता म्हणसर तांकां भे हें जाता की ना पिलात आतां मरणाची शिक्षा दिता की ना ಒಟ್ಟಾರೆ तांकां जेजूक एक तांच्या जिवितान आन्सर करचें कित्याक म्हळ्यार हर एकल्यानी पळोवचें तांचो लाभ तांचो स्वार्थ जेजू एकलोच हेरांचो लाभ आनी हेरांचो फायदो पळोवंक गेल्लो त्या देखून बेनातुल्लो एकूच एकलो मनीस म्हळ्यार जेजूच्या कुर्सा म्हणून जेजू मात्र कित्याक म्हळ्यार ताका स्पश्ट कळीत आसलें ताचो वेळ भरती जाला देखून आमच्या जिवितान वेळ भरती जालो म्हळ्यार आमकां कितलें एक धैर्य म्हळ्यार आमच्या जिवितान कितले एक दादोसकाय आनी संतोष घे म्हळ्यार सगळो संवसार तुका सांडलो म्हणजे द्या तुज्या कुटुंब सोड तुज्या कुटुंबान सांडचें या तुज्या मोगाच्या इश्ट मंत्रांनी तुका पयस करचें तें व्हडलें न्ही सगळो संवसार तुजो वाडो तुजी फिरगज तुजी समाज तुजो धर्म आनी सगळें तुका सांडलें जाल्यार जर तर तुज्या जिवितान देवान नमिरलेलो वेळ भरती जालो जाल्यार तुका खंयचेंत फरक पडना तुका कोणेय कितें केल्ल्या बरी ना आनी केल्यार कितें फरक पडना जेजू कितें फरक पडलो आनी इतलें घालन जालें कांय जावना जेजूचे कुर्सा तो कुरीस आसुल्लो आत्मानाचो निंदेचो आनी देवाच्या शिरापाचो गुर्त आसुल्लो त्या कुर्सार खंयच्या वेळार जेजू मेलो तो कुरीस जालो सर्गार संवसारांत सर्गार वचों वाट क्रॉस इज द लॅडर फ्रॉम अर्थ टू हेवन दीस पडते जिवितांत कित्याक आमी आतां ह्या जुबल्याच्या वर्सा वाड्यान कुरीस व्हरतात थोड्या एका घरांतून आनी एका घरा कुरीस वता अर्थ कालें ताणें कितें कुरीस ना न्ही तांच्या घरांत तसो अर्थ न्ही कुरीस जावन आसा तुज्या जिवितांत जेजून मेल्लो मरण खंयच्या कुर्सार जेजू मरण पावला पळय तो कुर्सायिल्लो क्रिस्त कुरीस म्हळ्यार रुखाडाचो कुरीस न्ही कुर्सायिल्लो क्रिस्त जावन आसा तो जावन आसा तुज्या जिवितांत सक्कड तुज्या अडकळींचेर आनवारांचेर विघ्नांचेर दोशींचेर उपाद्रांचेर आनी जिविताच्या सर समस्यांचेर कुरीस जावन आसा तुका देवाची बुजवण सुटका आनी सर्वांसांव खंयचेच समस्ये तूं घे आनी कुर्सा मुखार वच दिंबी घाल जाय जाल्यार बस ना जाल्यार उबें राव कितेंय कर हात जोड नासा राव कुर्सा मुखार तूं राव कुर्सायिल्ल्या क्रिस्ताच्या कुर्सा मुखार तूं राव आनी तुजो समस्या आनी थंय दवर तें तूं सारकें ते समस्या घेवन त्या कुर्साक तूं पळयल्यार पुरो तो समस्या आसलो तुका बुजवण सुटका आनी समाधान जावन तूं बदलताय तें जावन आसा कुर्साचें वडपण देखून घरान घर कुरीस व्हरचे आमी वाड्यांत कुरीस व्हरचे आनी ह्या कुर्साचे आमी काले भजन करचे आराधन करचे कुर्साचे न्ही जाल्यार कुरीस आराधनाचो आनी भजन करचो गुरीत न्ही ताच्या भक्तीपणा खातीर जेजू कुर्सार मारूना तरी आमी कित्याक करता म्हळ्यार ह्या कुर्साच्या भक्तीपणा वरवीं कुर्साच्या आराधना वरवीं तुज्या जिवितांत तुवें देवान आशिल्ली सोडवण जायजे सोडवण दिवचें न्ही घेवचें न्ही सोडवण जाय यू टू बिकम द सल्वेशन ऑफ गॉड देवाचे सुडका तुवें तुजे जिवितांत करून घेजे आनी हेरांकी तांच्या जिविताच्या अडकळींचेर आनी अडचणींचेर देवाची सुडका आपणावंक तुवें आदार दिजय आनी आखरेक बुजवण सुडका सोडवण सल्वेशन या साल्वासांव या सोडवण म्हळ्यार कितें देव सदांच्या जिवितांत तुवें जायजें म्हणून आशयता ते salvation means what God wants you to be right now this day at this time ते salvation म्हळ्यार मेल्ल्या उपरांत सरकार वचचें न्ही salvation आतां ह्या वेळार रायट नाव टायम देखून हो वेळ भरती जाल्लो एक उतार पुरो आनी उरलें गरज ना म्हज्या लेखा देवाच्या राजा लागीं पावलां पातकी जिणी बदला आनी बरी काबार सत्मान तें गरजच ना काल तुवें देवान फावो केल्लो हो वेळ पवित्र वेळ हो कुरपेचो वेळ वो वेळ तुझ्या जिवितांत देवाच्या आशीर्वादांनी आनी देवाच्या सर्व बरेपणान भरिल्लो वेळ म्हणून तूं घे
आपापीच तुझ्या काळजान मनांत आनी जिवितांत कितें देव आशेता तें तूं आसा करताय. तूं आसा करताय, देवान आसा करचें न्ही. हांगा आनी एक समस्या काडली म्हळ्यार मस्त जाणांचे म्हाका बेसावान देवान तावन मेळाचे, आशिर्वादान देवान दिजे, सालवा सावकशें देवान दिजेत मग ते जालें मग, आनी सकट सर्गींचे जालें देवान दिचे ना. वेळ भरती जाला, जेजून सांगलो वेळ भरती जाला, कितें सर्गींचें आसा तुज्या दाराच्या बगलार आसा. दाराच्या म्हळ्यार आमचे रुखाडाचें दार न्ही, जिविताच्या दाराच्या बगलार आसा. पूण तें तुवें तुजें करून घेवचें तुजें काम. देवाचें म्हणलें आसा पळय, मुजें करून घेवचें मुजें काम, देवाचें न्ही. तें घेजें जाल्यार जेजून सांगलो वेळ भरती जाल्लो हांवें म्हज्या जिवितांत हर एक दीस आयचो दीस वो न्हीद जाल्यार आयचो दीस न्ही, वो देवान फावो केल्लो दीस. कित्याक म्हळ्यार कितली जाणां कालच्या राती न्हिदली आज उठल्यात आमकां गुर्तू ना. हांव चिंता संवसारार 3 ते 4 लाख लोक हर एक दिसा उठना. हे पिडेस्तांनी आस्पत्रेंत एडमीट जाल्ले विशयांत उलोवचें न्ही हांवें. पिडेस्तांनी एडमीट जाल्ले सोड न्हू, कितलोसो लोक 4 ते 5 लाख लोक हर एक दिसा सगळ्या संवसारार उठना. म्हळ्यार आयचो दीस आनी देवान फावो केल्लो पवित्र आनी संभ्रमीक वेळ पळोवचो आनी संभ्रम करचो तांकां अवकाश ना. म्हाका आनी तुका दिला. त्या देखून द लकीएस्ट पर्सन इन दीस वर्ल्ड इज यू अँड आय. कित्याक कोत्ताय जीव उठले आमी आचेक व्हडले आज जापाल्यार हांव कोणाक चॅलेंज करता. आमी आज जापा सांत आंतोन तेरा आज जापांगार आनी दुसऱ्या सांत सांतिण्या कडेन आज जापांक वयतना आज जापा पळोवंक, आज जापा आपणावंक, आज जापांचो एक दर्शन घेवंक. आज जापा म्हणटना खंयचो लोक देवाक पत्तेनातले 4 पांयां धांवन येतात. पूण निज आज जापा पैकी व्हडले आज जाप आमी सकाळीं देवान आमकां जीव उठोवचें, देवाच्या कृपे वरवीं उठचें. आपलें तें व्हडलें आज जाप कित्या वरवीं. कित्याक म्हळ्यार द मोमेंट आय फील दॅट आय एम अलायव, दॅट इज द ग्रेटेस्ट मिरेकल. जेजून नमियारलेलो पवित्र वेळ, कृपेचो वेळ, सालवा सवांचो वेळ, बुजवणेचो वेळ, सुडकेचो वेळ आनी धैर्यान आनी मोगान आनी उदारमनान म्हजें जिवीत सर्गार जसो संभ्रम जावन हांवें जिवोवचो भरती जालो. मोर आनी कामता खंयच्या वेळार हांव देवाची सुडका, देवाची सोडवण आनी देवाची बुजवण म्हज्या जिवितांत जाता. मोर आनी म्हज्या खबरेक येना. कित्याक म्हळ्यार मोरणाकी कळीत जाता देवान फावो केल्लो, देवान जेजून परगट केल्लो वेळ जर तर म्हज्या जिवितांत हांवें मुजो करून घेतल्यार मोराणी म्हजे मुखार बियान कामता. सडावत लोक मोरणाक भियेता. मोरणाक भियेनातलो कोण ना. प्रधानमंत्री जावन दी या देशाचो राष्ट्रपती जावन दी, कित्याक तांकां इतली मिलिटरी, इतले पुरो कले पुरो Z+ सिक्युरिटी आनी कले SP जानी पुरो कित्याक खाली तांकां मोरणांतल्यान बचावी. दुसरें कांय ना कारण, दुसरें कांय ना. तांकां किडनॅप करतात या तांकां जे कोणी धरण भितर घालतात या मारतात बडयतात न्ही, जशी मारतात म्हणल्यार मोरणाक सगळो संवसार कामता. त्या देखून मोरण अडोवच्या खातीर एका आस्पत्रेंतून आनी एक आस्पत्रे पोटाक नातले हांव पळयलां. थोडे जाणां दुबळी आसात. हांवें तांकां सांगचें नाका ताका एडमीट करचें नाका. एडमीट करून तुमी आनी 50,000 40,000 या 1 लाख करसून आनी ताणें 2 म्हयने चड वचच्या बदला मागीर पयशे कोणा भरचे म्हणून ना. तांकां पोटाक नातल्यार वडना, रीण जाल्यार वडना, एक पोटी या मनशाक बचाव करया मेल्यार वडना, 2 म्हयने वाचल्यार वडना. कित्याक मोरणाक लोक मोरणाच्या संतोशांत आनी संभ्रमांत आनी अभिमानांत जिवच्या बदलाक लोक मोरणाच्या बियांत आसा. कारण कितें म्हळ्यार मोरण आमच्या जिवितांत एक देवाची इश्ट. डेथ इज द फ्रेंड ऑफ गॉड. मोरण आमची इश्ट, देवाचो इश्ट. कित्याक म्हळ्यार मोरण आशिल्ल्या वरवीं म्हाका आयचो दीस म्हज्या जिवितांत देवाच्या मानाचो, देवाच्या मोगाचो, देवाच्या काकुळतीचो आनी देवाच्या उदार मनसाच्यान जिवंक म्हाका एक उमेद येता. मरण नातलें जाल्यार हांव खालें म्हणटा यो आनी कितलीं वर्सां आहात काले हें कितलें जिवीत. मरण आशिल्ल्या वरवीं म्हाका आतां इल्लोसो वेळ उरला. मरण आशिल्ल्या वरवीं म्हाका स्पश्ट रितीन कळटा म्हजो वेळ इल्लोसो, थोडो वेळ उरला म्हाका. त्या देखून आनी हांवें बेजार करूंक ना, आनी हांवें राग करूंक ना, कोणी कितें म्हणून नी म्हणना जावं दी, आनी हांवें मोसर करूंक ना, आनी हांवें हगेन दवरूंक ना, आनी हांवें कोणाचेर चिडोवंक ना, आनी हांवें कोणाच्या विशयांत खंयचेच सूख चिंता म्हज्या मतीन दवरूंक ना. कित्याक म्हळ्यार म्हजो वेळ इल्लोसो. आय डोंट हॅव टायम टू बिकम सॅड बिकॉज द टायम इज सो शॉर्ट. कोणें सांगलें म्हाका? देवान न्ही, मोरणान. त्या देखून जर तर इतले बागी कृपेच्या आनी देवाच्या आशिर्वादान बरयले मोरणाकच हजारांनी करोडांनी लोक भियेता जाल्यार कारण मोरण न्ही, तांच्या जिवितांत ते जेजून परगट केल्लो वेळ जावन आमचे. त्या देखून वेळ भरती जालो दिसपडत्या जिवितांत आमी सकाळीं उठल्या कोडले आयच्या दिसा म्हजो वेळ भरती जालो म्हणले एका संतोशांत आनी संभ्रमांत हांव भरलो जाल्यार म्हाका हांवें भरलें जाल्यार सगळो दीस हांव देवाची बुजवण जाता. आनी म्हाका कोणाची बुजवण गरज ना. कोणी मेलो जाल्यार म्हाका ते एक संतोशाची बरी खबर. पूण मेलो जाल्यार म्हणजे मोगाचो कोण न्ही. युक्रेन आनी इज्रायलान मेल्ल्या विशयां उलयना, तांकां आमकां कांय संबंद ना.
आमचे तर लक्ष दिलं कोणी मरण पावले या कोणी म्हाका घात केलो थोड्या जाणांक समाजच्या घालक म्हणा तांकां कोणांगी घात केला तांकां कोणांगी मोस केला तांकां कोणांगी धोको दिला तांकां कोणांगी तांचो फायदो उठयला खोले पोटा जळ हे जावन काय देऊन 2 वर्सां जालीं की 5 वर्सां जालीं की 10 वर्सां जालीं की हांवें म्हणचें तुका कोणी मोस केला जाल्यार तू मोज करचो कोणी आमच्यात भितरल्यान भायले मोज करना दुस्मान म्हळ्यार कोण आमच्या भितरलो तो आतां जेजूचो दुस्मान म्हळ्यार कोण 12 जाणांतलो एकलो देखो न्हू पवित्र सभेचे दुस्मान हे न्ही हिंदुत्ववादी या ते बजरंग दळ आनी ते न्ही पवित्र सभेचे दुस्मान भितरलेत आमचे भितरलेत दुस्मान कित्याक म्हळ्यार हर एक दुस्मान म्हळ्यार कोण दुस्मान म्हळ्यार पवित्र सभेंत आमी उलोवचें जाल्यार दुस्मान जावन आसा जेजू नमियरला वेळ ताच्या जिवितांत कोण जावना म्हळ्यार तो दुस्मान पवित्र सभेचो देखून पवित्र सभेंत दुस्मान काय म्हळ्यार जेजूच्या मोगान आनी दयाळांत आनी उदारमनान जे नातले ते पवित्र सभेक दुस्मान देखून तांकां खाली करचें म्हूण कळना पवित्र सभेंत देखून सुरू करतात आडकळी घालूंक उपाद्र घालूंक नांव पाड करचें उपाद्र करचें झगडे दिवचे गलाटो करचो दुस्मान आसा करचे हे पुरा वांटे फांटे करचे घुसपड करचे गोंधळ करचे त्या देखून कारण तांची सूख म्हूण हांव सांगना हे तकली इरार करणं आपणाची तकली इरार करून हेरांची तकली इरार करचे राग दवरचे मोसर करचे हगे दवरचे बेजाराय करचे आकांतान बरयले तांची हांव सूख म्हणना कारण कालेंग म्हळ्यार जेजून परगट केल्लो वेळ ते जावना तांच्या जिवितांत ताणें चिंतचे हे जेजून म्हाका करचे म्हजी बेजाराय जेजून काडीचे म्हजें दूख जेजून काडीचे म्हजी पातकी जिणी जेजून बदलीचे म्हजी जिणी देवान बदलीचे म्हळ्यार तशें जायना तशें हें जिवीत वचना म्हजें जिवीत पाड केल्लें हांवें जाल्यार देव घालप बदलयता आनी देवान म्हजें जिवीत पाड केलां जाल्यार कंडी सांगचें देवा तुवें सूख केलां जाल्यार म्हजें जिवीत इतलें बरें पाड केल्यार क्षमा कर कंडीच हांव करता तो देव करना देखून सक्कड हांवें गडबड करून घालची आनी देवा तूं क्षमा कर म्हळ्यार त्या देखून हो वेळ भरती जाल्लो हें न्हीद जाल्यार हे जेजूचें घोशण म्हणयात एक घोशण हें म्हणयात हे वेळ भरती जालो म्हळ्यार आयच्या दिसा आनी आतांच्या वेळार दीस डे अँड रायट नाव दीस टायम आय हॅव टू रिमेंबर दॅट आय एम द ब्लेसिंग ऑफ गॉड हांव जावन आसा देवाचें मेसांव At the same time, I must be very clear that everything of this life, या जीविताची हर एक संगत देवाची एक कृपा. Everything of this life is a grace of God, and I am the blessing of God. Because I am the blessing of God, every person is the blessing of God. ये मुझे जीवितांत समान हर एक घडये हर एक दिसा कसयला जाल्यार सकडी म्हाका देवाच्या मोगाची कोण न्ही दुस्मान ना दुस्मान कशें म्हणजे कोणाक हांव देवाचें ब्लेसिंग म्हणून देवाचे आशिर्वाद म्हणून कोणाक हांव घेना ताका दुस्मानाक हांव आसा करता देखून म्हजो दुस्मान म्हणल्यार कोण ना रोमाकारांक बरयल्लें पत्र सांत पावलो रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 8 वाक्य 30 आनी 7 सांत पावलो रोमाकारांक बरोवन म्हणटा सेंट पॉल्स लेटर टू द रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 37 कोणीय जावं कितेंय जावं मरण जावं जिवीत जावं अंतराळा वयले संगती जावं या अंतराळा सकयले संगती जावं आदले संगती जावं आतांचे संगती जावं कोणूच तुका जेजू क्रिस्ता तें देवान उगडाप केल्ल्या मोगातान तुका विंगड करूं शकना म्हणटा तें निजार कंप्लीट ना सांत पावलान सांगलें एकल्यान तुका देवाच्या मोगातान विंगड करयात एकल्यान तुका जेजूच्या आशिर्वादांतल्यान विंगड करयात एकल्यान तुका देवाच्या सगळ्या मांडावळींतल्यान विंगड करयात तूं कोण तुमच त्या दळातून तुझ्या जिवितान देवाची जेजून नमियरलेलो वेळ तुवें तुजो करून घेवना खंयच्या वेळार तूं वो वेळ जेजूच्या मोगाचो वो वेळ जेजूच्या आशिर्वादाचो वो वेळ देवाच्या काकुळतीचो देखून हांवें आतां काकुळत जायचे देवाची आतां हांवें जेजूचो मोग जायचे मोग दिवचो न्ही मोग जायचे आतां हांवें जेजूचे आशिर्वाद जायचे कोणाक तुका आका तांकां हांकां सगळ्याक आशिर्वाद जायचे आनी सक्कड हांवें जेजूच्या आशिर्वादान बरी जे म्हणली एक आशा उब जाली जाल्यार कोणाय म्हाका दुस्मान काय म्हणलें येवन म्हज्या जिवितांत दुस्मान काय आसले आशिर्वाद आनी साल्वसांव जावन बदलता देखून वेळ भरती केलो एक शब्द आमी घट्ट धरलो जाल्यार म्हजें जिवीत देवाचें राज जाता पातकी जिणे बद्दलचो विशय या ना तें कित्याक म्हळ्यार जिवीत परमोळीक आनी सर्गेंच्या सुवादीक देण्यानी भरले आसा पातकी जिणे विशय ना आनी म्हजें जिवीत आनी एक बरी खबर जाता बरी खबर जाता म्हणचें न्ही बरी खबर जावचें म्हजी जिवीत एक बरी खबर जाता पूण वेळ भरती जावच्या बरी हांवें पळयचें तें म्हजें काम वेळ भरती जावच्या बरी जेजू कर तूं कर जेजू आनी तूं पाव जेजू प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ह्या म्हजो वेळ भरती जायचें म्हणून सांगल्यार तशें जायना तशें जिवीत वचना वेळ भरती करचो आतां हांवें जेजूच्या मोगान आनी जेजूच्या काकुळतीन आनी जेजूच्या उदारमनान म्हाकाच भरचें म्हजी जबाबदारी हें हांवें पाळ्ळें जाल्यार सगळें जिवीत आमचें बुजवणेचें सुडकेचें आनी साल्वासावांचें आनी देवाच्या सोडवणेचें जाता आज वेंचून काडल्या देवाच्या उतराचेर साल्वसांव म्हळ्यार कितें आनी
कशें आमी सलवासांव आपणायत देवा वेळ कसो आमच्या जेजूचो वेळ आमच्या जिणेंत आमी कसो भरती करयत म्हण आमकां भोव अर्थबरेत रितीन विवरसिल्ल्या मनात एक बाब कॅनोट बरपूचा तुमकां देव बरें करूं म्हणटा देखून तुमची सवालां जापी आसल्यार आमकां धाडा आमी ताका फावो ती जाप दितले हांव इगर्ज माते सांगाता रावा इगर्ज मातेक आमची तुमची भावार्थांची आतां व्हरती गरज आसा पळय सभेच्या शिकवण्यान तीर रावा देव तुमकां राखतलो आनी पळयत रावत तुमची वाट व्हरतलो देव उस्वल्ट